नोव्हेंबराच्या 25 तारीखेर क्रिसमस फेस्ता दिसा जल्मल्ल्या जेजूक आयच्या दिसा म्हळ्यार फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 2 तारीखेर मोरियेन आनी जुजेन जेरुसलेमाच्या देव तेंपलाक भेटयल्लो म्हळ्यार देव तेंपलान देवाक भेटयल्लो भोव संभ्रमीक दीस आनी संभ्रमीक फेस्त आयच्या दिसा आमी आचरसिता. हे संतोषाचो 4थो मिस्तेर तेर्स करतल्यांक गोत्ता. संतोषाच्या मिस्तेरान 4थो मिस्तेर बाळोक जेजूक तेंपलान भेटयता. हे घडीत आमकां आनी तुमकां दिसपट्ट्या जिवितान गरजेचें. आतांच्या वेळार गरजेचें मात्र न्ही, सड्ड गरजेचें. कित्याक गोत्ताय, जर तर आयच्या दिसा तुवें तुकाच देवाच्या काकुळतीच्या आनी बोगसण्याच्या हातान तुवें समर्पूनाय, तूं गेलोय म्हळ्यार काय तूं धडपडताय, टेन्शन करताय, मांडोपाट करताय, हेरांची तकली इरार करताय, मागीर खंत रडणे आनी काले वळवळे आनी पुरा तेंते सावन तूं मागून काडयताय म्हळ्यार तूं आसा करताय. थोड्या जाणांनी म्हणचे आसा ह्या जिवितान कितले कष्ट आनी थोड्या जाणांनी म्हणचे ह्या जिवितान कितले नष्टा आनी थोड्या जाणांनी म्हणचे ह्या जिवितान कितले समस्ये प्रॉब्लेम्स, हे जिवीत कितले कश्टांचे, लायफ व्हेरी हार्ड. थोड्यांनी म्हणचे आसा दिस लायफ इज हार्ड. नो नो नो, यू हॅव मेड दिस लायफ हार्ड. दिस लायफ इज वंडरफुल बिकॉज यू हॅव नॉट ऑफर्ड युअर सेल्फ freely and willingly this day into the kind and loving hands of God. Everything becomes hard. आणि थोड्यांनी म्हणच्या हे प्रायवंतांनी नाही, प्रायवंतांनी सांगल्यार इल्ले अर्थच आता का तरणाट्यांनी म्हणल्या बोरिंग म्हणून. काले बोरिंग गोत्ताय, दिस लायफ इज बोरिंग म्हणून. नो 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 नो, दिस लायफ इज नॉट बोरिंग. यू आर बोरिंग. You are boring because you have made yourself boring. Why you have made yourself boring? Because you have not offered this day freely and willingly into the loving merciful hands of God. वो दीस काल्याक दिला आमकां, हे उगडास दवरीचे. वो दीस आमकां देवान दिला धर्माक न्ही. वो दीस देवान आमकां दिला जाल्यार ज्यूत आज आमकां इतल्या जाणांक आनी साबारांक ह्या संवसारान देवान उठयला जाल्यार आमी उठचे देवाच्या कृपेन. उडास दवरीचे. एल्ड्रामाच्या आवाजाक उठनान, एल्ड्रामाच्या आवाजाक उठले जाल्यार मेल्ल्या मनशाच्या कुशीन एल्ड्राम दवरा पळय. मेल्ल्या मनशाच्या कुशी एल्ड्राम न्ही, ही गरजेची गांठ वाजल्यार आला ना तो मनीस. देखून हे उगडास दवरीचे. हर एका दिसा देव आमकां ज्यूत उठयता जाल्यार आमी ताका उठुल्ल्या कुठले पयिल्लें काम दांत घासचे न्ही ब्रश काडून. ते मागीर सकाळींची भेटोवणी तेय मागीर, आनीकली मागणी तेय मागीर. पयिल्लें उठुल्ल्या कुठले संतोषान उठलाय न्ही ज्यूत. पयिल्लें तुकाच, तुज्या घरच्यांक न्ही, तें ती पळोवन घेता. तुकाच तुवें संतोषान आनी मोगान देवाच्या मोगाच्या आनी दयाळ्याच्या हातान तुका समर्पी. मागीर घंट्या एक पडी उगडास कर. त्या दिसा ह्या दिसा घंट्या नाल्यार विसरताय तूं. हे पुरो विसरोवचे वेगळी उरले वेगळी उगडास येता. आतांच्या काळाच्या लोकांक हे सर्गींचे आनी देवाचे वेगळी विसरता. तुमकां न्ही, आतांच्या काळाच्या लोकांक. पूण उरले खंयच्या खंयच्या आबाच्या काळाचे उगडास उरता. त्या देखून घंट्या एक पडी उगडास कर. आयच्या दिसा हांवें म्हाकाच देवाच्या मोगाच्या आनी बोगसण्याच्या हातान समर्पिलां. पळय तुका मागीर टेन्शन येवं दी, पळय तुका लायफ बोर जावं दी, पळय तुका बेजार रडणें येवं दी. तूं रडताय काल्याक गोत्ताय, रडतेल्यांक म्हणचें हांवें. तूं कित्याक गोत्ताय गडपडताय, तूं कित्याक गोत्ताय तुजी तकली इरार करून घालताय, तूं कित्याक गोत्ताय तुजी तकली मात न्ही हेरांची तकली इरार करून घालताय. कित्याक म्हळ्यार तुवें आयच्या दिसा तुकाच देवाच्या काकुळतीच्या आनी दयाळ्याच्या हातान तुवें समर्पूनाय. देखून कितलीं जाणां आमच्या पैकी तुमच्या पैकी तांच्या मोगाच्या सांताक या सांतिणेक मेळोंक, या मोरये मायेक मेळोंक, या देवाक मेळोंक थंय हांगा पूण शेत बाजलिका रेतीर मंदिर यात्रेक पैण भाग्यवान जाग्यार येतात. हे वसा तुमी, पूण त्या सांताक आनी सांतिणे सोदून वचनाका. ताणी तुका सोदून येचे. तुवें
घालें तांकां सोदचें. जर तर तुज्या मोगाच्या सांतांनी या सांतिणेन थोड्या जाणां तांचे मोगाचे आसता, थोड्यांक सांत लॉरेस मोगाचो जाल्यार थोड्यांक सांत आंतोन आनी थोडा वेल्लांक निमाय आनी थोडा आनी कोण घे तें म्हणना तें बरें बरें. एकलो म्हणी आसा न्ही सांगता सांत देवाकारका तें आसल्यार बरें. पूण ताणी तुवें तांकां सोदून वचचें न्ही तुज्या गरजे, ताणी तुका सोदून येयचें. ताणी तुका सोदून येयचें जाल्यार सकाळीं उठल्या कुठले बाळोक जेजू कशें तेंपलान भेटयलें पळय तशें तुवें तुकाच तूं उठलाय पळय त्याच जाग्यार हांगा येवन न्ही हांगा केदाळ येवचें हांगा येता लेट जाता. तूं उठिल्ल्या जाग्यार मांद्रेर या बेड्डार थंयच पयलें तुवें तुकाच मोगान आनी संतोशान देवाच्या मोगाच्या आनी बोगसाण्याच्या हातान तुकाच समर्पिलय जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मो तुजे ते आपापिन्स जीव जाता. तुवें समर्पिना जाल्यार पवित्र आत्मो गेलो. पवित्र आत्मो केदाळातून तुकाच देवाच्या मोगाच्या हातान समर्पिताय. पवित्र आत्मो तुजे ते जीव जाताना जेजू थंय आजार आसता. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो खंय आसा थंय जेजू आसा. पवित्र आत्म्यांतल्या जेजू ना. देखून गलाट झगडें मारफार खून अत्याचार लपडे अन्नाडीपण दगलबाजपण पट्टीकपण आसल्या कडेन पवित्र आत्मा ना जेजूय ना. देखून मनीस कश्टाता वळवळटा रडटा आनी 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार ताचें जिवीत करून घालता. देखून खंयसर जेजू आसा थंय मोरी आसा. जेजूक सण मोरयेन खंय वचचें. खंयसर मोरी आनी जेजू आसा सकड पवित्र सभेच्या सांतांनी आनी सांतिणेंनी धांवून येजे. कित्याक गोत्ताय खंयचोय सांत ह्या सांतीण ह्या संवसारान जाल्यार तांच्या मिसांवा लागून न्ही. सांत लॉरेस जावं या आनी सांत आंतोन जावं खंयचेय सांत आनी सांतीण तांच्या जिवितांत ती सांत आनी सांतीण जाली जाल्यार तांच्या सक्तेन न्ही तांणी दिल्ल्या शर्मा वरवीं ह्या प्रसंगा वरवीं न्ही ती सांत आनी सांतीण जाल्यार जेजूच्या कृपे वरवीं. देखून जेजू आनी मोरी खंय आसा सक्कड सांत आनी सांतीण धांवून येता थंय. आतां तुवें तुकाच ह्या दिसा म्हळ्यार हर एका दिसा आयच्या दिसा मात न्ही हर एका दिसा 24 hours मात्र एका दिसा 24 घंटे सकाळीं उठल्या कुठले पयलें काम तुवेंच तुका देवाच्या मोगाच्या आनी बोगसण्याच्या हातान समर्पिल्ल्या कुठले जे पवित्र आत्मा येता. जेजू मोरी सक्कड सांत आनी सांतीण येता. सक्कड तुका सोदून येनात गी. तुवें आतां तांकां सोदून वचची गरज आहा गी. पूण शेताक आनी बाजिलिकाक आनी रेतिरे मंदिराक आनी यात्रीक पयणाक आनी भाग्यवन जागा वेचे काले गोत्ताय तूं तांणी जियेल्ली जिणी तुयी जियेताय म्हणलें संतोष व्यक्त करून थंय वचचें. ह्या सांता आनी सांतीण येता कितें मेळटा म्हूण पळोवंक वचचें न्ही. तें कले लायफ तें ल्हान भुरग्यांनी म्हणना. ल्हान भुरग्यांनी सांत आनी सांतिणेला कितें मेळटा म्हूण गेला म्हणना. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक आपूण वचचेंत सुपर मार्केटान काले जाय म्हूण विचारून तांकां विचारचें म्हणना. तेंकां सांगतात तूं विचारच्या पयलीं सांगतात काले जाय काले नाका म्हूण. भुरग्यांक म्हणना. आमी वडांनी 25, 30, 40, 50, 60, 70 आनी चड वर्सां जाल्ल्यांनी सांताक आनी सांतिणेक पूण शेतांत आनी बाजिलिकान मेळोवंक वचचें. आमी आज देवाक समर्पिला. तुमी आमकां सोदून आयल्या. देखून आमचो संतोष आनी मोग आनी उदार मन तुमचे मुखार व्यक्त करूंक आनी तुमच्या संतोशान आमचो संतोष तुमचे थंय दाखोवंक आयल्या. हे निज भक्तीपण देखून बाळोक जेजून तेंपलान भेटयल्ल्या बरे हर एका दिसा तेंपलान भेटय घंटा एक पडे उगडास करीचे भेटयल्या उपरांत विसरल्यार तूं गेले कश्ट जाले म्हणजे त्या तुका जिवीत खंयच्याय वेळार. आतां न्ही केदाळारी तुका बोर जाले म्हणजे तें म्हणना बोर जाले म्हणना. केदाळा तुका भें दिसता म्हणजे त्या हें परत तुमी सांगचें भिरांत आकांत टेन्शन वारी खंत आनी काले बेजाराई रडणे हें परत तुमीच करचें. कित्याक म्हळ्यार तुवें जेजूच्या मोगाच्या आनी बोगसाण्याच्या हातान तुका समर्पूनाय. देवान कांय करूं जायना. जर तर देवाक तुवें मोगान कुशेन समर्पिना जाल्यार तुका आतां देवान कालें करया. घंटे उडास कर. जिवीत कश्ट जातना टेन्शन जातना तकली इरार जातना या बेन दिसतना कोणा पोना करून वचनाका. तूं कोणा पोना करताय जाल्यार तुजो संतोष सांगोन फोन कर. तुजे रडणे सांगू कोणा फोन करनाका. काल वयतो तुज्या मोगाच्याक तूं रडून आसले सांगल्यार तांकां बेजार आयकून घालताय तूं. ताजे की तुजो संतोष तूं हेरांक फोन कर सांग कितली खुशी जाता तांकां. ती इल्ली बेजार आयता जाल्यार तुजो संतोषाची गजाल आयकून कितली खुशी जाता. देखून हेरांक तुवें सांगाचे
तुझे ते आसच्या देवाचे वडपण सोड तुझी हसकत काही नाही. डोंट शेअर युअर विकनेस विथ एनीबडी. काय फायदो ना ते तुझे विकनेस हेरांक सांगला. देखून हो दीस बाळक जे समर्पिल्लो दीस तुवें तुझ्या जिवितांत जिवीत कष्ट जाताना उगडास दवर. हे आयच्या दिसा हांवें म्हाकाच देवाच्या मोगाच्या आनी कुरपेच्या हातांत हांवें समर्पिलां. तुझे कष्ट आसले साल्वा सावन जाले. आपापिंत जातात ते तुवें करूंकचे न्ही. देखून हे कावन्सिलींग आनी कोणा कडेन सांबाळोवचें हे काही उपकारा कडेन नातले. हे गरज ना. हे कोणाक कोत्ताय कोणें तांकांच देवाच्या मोगाच्या आनी काकुळतीच्या हातांत समर्पुना तांकां बुजवण हेरांनी बुजवण दिवचे. कोणी मेल्यारी बुजवण दिवचे, जीव जाल्यार बुजवण दिवचे. कळली गजाली. बुजवण सुडका आनी समाधान तूं एक रास आसा करताय जर तर तुवें ह्या दिसा देवाच्या मोगाच्या आनी बक्षणाच्या हातांत तुका समर्पिलाय. आनी मोरण म्हळ्यार कालें कोत्ताय अकरेच्या पोटी ह्या जिवितान मोरण म्हळ्यार अकरेच्या पोटी ह्या जिवितान निमाणे पोटी तुवें तुकाच संतोषान आनी मोगान देवाच्या काकुळतीच्या आनी बोगसण्याच्या हातान अकरेक समर्पूंचे आपले. दॅट इज डेथ. कितल्या अपुरबायेचें जाता मरण. थोडे जाणां मरणाच्या तणीर रावल्यार विसरला तुका कशें भोगता म्हणून. आनी एक दक्तरा कडेन गेल्यार कशें म्हळ्यार हो दक्तरा कडेन हांगा मरता हांव. आनी एक आस्पत्रे कळ्ळें जिवीत हें. मरण येताना तुवें डान्स करना सांजे. ते डान्स करतात म्हळ्यार भुरगीं समरा म्हणून ते डान्स करचे तुवें. कित्याक म्हळ्यार सदां तेंच न्ही केल्लें तुवें. हर एक दिसा देवाक तुवें मोगान आनी काकुळटी समर्पिले. आज निमाणे पटी समर्पू. कितलो संतोश आसाचे. पलां दिसतान उठोंक ना. कितले अपुरबायेचे. खंयचे लपडे ना. कितले सोबीत एक पोटी देवाक काकुळतीच्या आनी मोगाच्या हातान तुवें अकरेक दिले. मागीर देवाचे प्रॉब्लेम देवाचें टेन्शन तुका पडोवन वचना. देखून हो दीस हर एका दिसा आमच्या जिवितांत तुकाच तूं कुशेन आनी मोगान समर्पी. तूं तुज्या जिवितांत देवाची बुजवण, क्रिस्ताची सडवण आनी पवित्र आत्म्याची समाधान आनी संतोष तुजें दायज करून घेतलोय.